गणपती बाप्पा मोरया फुडल्या वर्सा बेगीन येयात मंगलमुर्ती मोरया असो गजर करीत गोंयकारांनी 5 दिसांच्या गणपतीक निरोप दिलो. 5 दिसांचे गणपती पावयले आसले तरी गणपतीची उमेद कायम आसा. गोंयांत बुधवारा चवथ सुरू जाली. 1.5 दिसांच्या गणपतीचे बिरेस्तारा विसर्जन झाले. हाच्या उपरांत आयतारा 5 दिसांच्या गणपतींचे विसर्जन झाले. आता उरल्यात 7, 9, 11 आनी 21 दिसांचे गणपती. Hey,
आमच्या पाचव्या दिसाच्या गणपतीचे विसर्जन जाता वागुर्मे गावातल्या भंडारवाड्या वयले. आमचे सगळे पांच दिसाचे गणपती दवरलेले त्याचे आज गांवकारवाड्यार जे आमचे मोठे तळे आसा थंय आमी विसर्जनाक सगळे येयल्ले आसा. खूप पांच दीस आमी वाजत गाजत एकोप्यान गणपतीची सेवा केल्ली आसा. खरें म्हळ्यार कांय स्वरूप नाशिल्लें, पूण एक दीस आमी सगळ्यांनी ठरयलें. आमचो अनिल बाब आमकां सगळ्यांक उर्बा दिता, आमी सगळ्यांनी जमोवन ठरयलें आनी गणपती दवरपाचें आयोजन केलें. सगळे आमच्या तरुण वर्गान, जाणट्यान, महिलांनी सगळ्यांनी झोकून दिवन गणपतीची बरे तरेची पांच दीस सेवा केल्ली आसा. वाजत गाजत आज दिंडीच्या स्वरुपान आमी गणपती विसर्जना खातीर वयतात. हांव आयच्या ह्या निमतान आनी ह्या खिणार आम सगळे गणराया कडेन मागता की आमचे सगळे जे आमचे कुटुंबीय सगळे आमचे लोक आसा आमच्या वाड्या वयले आसा, गणपती बाप्पान तांकां बरी सुख समाधान तांकां दिवचें, बरें तांच्या आरोग्यान भरभराटी हाडचें, भुरगे जे शिकता तांकां शिक्षणाक मदत करची, धंदो करता तांकां धंद्यान, नोकरी करता तांकां नोकरीन मदत करची. आनी अशे तरेन वर्सान वर्स हो गणपतीचो गणेशोत्सव साजरो करपा खातीर सगळ्यांक आमकां बरें यश, आरोग्य, सुयश आनी बळगें दितले. आनी सगळे अशे एकोप्यान येणाऱ्या काळांतूय आमी अशेच आमी गणपतीचो उत्सव साजरो करतले अशें आमी एक मनोकामना संकल्पना करता. तुमी सगळे हांगा बरे भशेन आयले आनी प्रायम टिवीचे हांव आभार व्यक्त करता. आरपय गांवचे हे प्रसिद्ध अशी पांच दिसाची विसर्जन मिरवणूक सुरू जाल्ली आसा. तेन्ना पयलो फुडिरो गेल्लो आहा तो फुडार गांवचो गणपती. आतां म्हाज्या फाटल्यान जो गणपती आहा तो तोल बोरकार हांचो गणपती आसा. आनी हो गणपती दोन नंबर मिरवणुकेन आसता. तेन्ना आमची एक परंपरा जावन आसा, ती ही परंपरा गेली कितलीशे वर्सां चालू आसा आनी आतां ती फुडें आपले कुटुंबाचे भुरगे फुडें व्हरत आसा. आनी ही जो तिनांक सुमार मिरवणूक भायर काडटा आनी स म्हटल्यार आमच्या दत्तमंडपान पावयतात आनी थंय आरती करता, सामुहीक आरती करता सगळ्या गणपतींची आनी मागीर विसर्जना खातीर जुवारी नगर तेजेर वचून विसर्जन करतात. कितली कुटुंबां आहीं सर? कितली कुटुंबां? बारा कुटुंबां आनी सात वांगडी अशें हो आमच्या गांवची परंपरा हें आसा. वशिल्लो गांव आसा आनी हे वशिल्ल्या गांवान बोरकार, घुमणे वाडकार, बांदोडकार, खाणेकार, कोकळे, सोशे वाडकार, सोशे मांगणी, वयले सकले आनी मदले मुळी, वस्त दाडी लोटलेकार, खाणेबरकार, कटारी आनी कुर्डीकार अशे हे वेगवेगळ्या कुटुंबाचे गणपती आसा. आनी हे गणपती सगळे एकठांय येवन खाणेकार सगळे मेळून आमचे हितून मंडपा कडेन एकठांय येवन दोनी एकठांय येता, खाणेकार आनी खुमणे वाडकार, आनी मागीर गणपती मंडपान भितर घेता. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.